सी आयज आमचे उशा हेणे एक डिसिजन घेयलें की फाल्यां आमची एक केस आहा रामा काणकोणकर जस्टीस फॉर रामा गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज एक सभा आमी त्या टायमार घेतली. ताजे कन्व्हिनर आमचे बाब शंकर कोळजी आहात आनी त्या टायमार सांगेच्या बस स्टँडार आमी जेन्ना सभा घेतली तेन्ना त्या सांगेच्या बस स्टँडार सगळ्या लोकांनी भाशणां केली. पूण एक 8 दिसां नंतर सांगे बीजेपीच्या मंडळान आमचे 2 जाणांचेर केसी केली, एक म्हजेर आनी एक दुसरे उशा नाईक. सो दोगांयचेर केसी करून गेल्ले बोडीक आमकां हियरींग जालें 31 ऑक्टोबराक. सो त्या हियरिंगाक आमी दोगांय अटेंड जाली. आतां फाल्यां एक हियरींग दवरला 19 तारखेर सकाळच्या 10 वरांचेर आनी त्या हियरिंगाक आमच्या लागीं तांणी हें मागलां, से मागल्या की आमी तुमचेर चॅप्टर केस करून तुमकां बॉन्ड कित्याक भरपा लावचें न्ही आनी 6 म्हयने तुमी तुमचे सगळी शांतता बाळगपाक जाय. 6 म्हयने कित्याक तुमी इनवॉल्व जावं येना, प्रोटेस्टाक इनवॉल्व जावपाक जायना अशी कंडिशन आहा. सो ह्या सगळ्या मुद्द्याचेर आपल्या लागीं पयशे ना आनी आमी कसलेय हाका बॉन्ड दिवचे ना कारण आमी कांय वायट केलें ना. ह्या मुद्द्याचेर बाय उशा नायकान एक कॉल घेतला आनी ते आयज सकाळच्या दिकान धरणाक बसले. आयज रातची 10:30 जावपाक येयल्ली आहा. आमचे बाब शंकर कोळजी ते कांय कारणां लागून भायर आशिल्ले पूण ते आयज पावतात तशेंच सांग्यार येयल्ले आहा. खऱ्या अर्थान आयज बाय उशाक सांगपाक हांव खऱ्या अर्थान बाब शंकर कोळजीक देव बरें करूं म्हणटा कारण जी सांग्यार परिस्थिती आहा ही पयली जाल्यार आयज ते एक एक्टिविस्ट गोंया सांग्यार भायल्यान आयज रातच्या टायमार येयल्ल्यार फक्त विचारपूस करपाक हांव मागतां बाब शंकर कोळजी जे आमचे एक्टिविस्ट आहात, आमचे गोवा अगेन्स्ट गुंडाराजाचे कन्व्हिनर आहात ताणें ह्या वेळार दोन उतरां उलोवची. आयज आमचे बरोबर आमचो जो शंकर कोळजी जो आसा जो आमचो गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज या तेजे म्हणजे तेजे बॅनराचे सकयल म्हळ्यार तेजे अंतर्गत जे म्हणजे आमी एक्टिविस्ट म्हणून जे आयज आसा हो आयज म्हाजे खातीर येयल्लो आसा आनी तेणे सपोर्ट दाखयल्लो आसा आनी तेजे उतराक मान दिवन तेजे पयलीं खूब फोन येताले उशा उठ थंयचे उठ प्रत्येक गोंयकाराची एक रिक्वेस्ट म्हणून आयकय एक कोण तो एल्वीस गोम्सानूय बीन फोन केल्लो आनी हे पळय तूं उठ बाय कारण हे ते दिसा धवळ्या जेन्ना एक रामाचेर अटॅक जाता जाल्यार तुका एक बायल मनशेक कितेंय करपाक शकता. आनी आयज आमचे शंकर बाईचे हांव मान दवरून हांगासरल्यान उठून वयता पूण फाल्यां सकाळीं हांगाच येवन बसतले. फाल्यां सकाळीं हांगाच येवन हांव बसतले आनी मागीर कितें आसा तें कोर्ट कितें करपाचो तो बाई कोर्टान करचें. सो हांव लोकांक सांगता आमचे बरोबर रावात, आमचे फाटल्यान उबे रावात खंबीरपणे की आमी भिनात आनी आमी आमचो आवाज केन्ना स्टॉप करचो ना आनी हांव बॉन्ड दिवन हांव भायर सरचें ना. सो लोकांक सांगता की आमकां न्याय दियात आनी कशें गुंडाराज चलना हेजो मातशें तुमी सारके अभ्यास करात. खूब गरजेचो आसा पूण हांव भिलें ना. फक्त आमच्या एक्टिविस्टांचे हांव मान दवरून आनी आतां तो इतलो रातचो शंकरबाई नासलो, आतां तो इतलो रातचो येयलो तेजो मान दवरून उठटा पूण हांव भिलें ना. हांव हांगाच बसपाचें पूण हांव तेजो मान दवरून आख्खे गोंयकाराचो जे फोन करता तेंचो मान दिवन आयज हांव उठटा. थँक्यू. लास्ट टायम हांगासर मिटिंगेक येयल्ले आनी तेच्या उपरांत मागीर आमकां कळ्ळें की मेशोचेर आनी उशाचेर कंप्लेनी जाल्यात म्हणून. आतां गोंयान जे पद्दतीन गुंडाराज चालू आसा हेचो निशेध करपाची खरी गरज आसा. जर आमी जर अशेंच जर वगी रावले सपोज जाल्यार आयज आमकां गोंयकारांक भायले लोक येवन मारता आनी रामा काणकोणकराच्या बाबतींत आमी दिसा धवळे ते पळयलेले आसा. आयज ल्हान ल्हान भुरग्यांचेर रेप जाता, मॉलेस्टेशनां जाता, गँग वॉर जाता, गँग रेप जाता. आमी आमकां हें केन्ना आमी अशें पळोवंक नासलेले पयलींच्या सरकारान पूण ह्या सरकारान हें आमकां आतां डेली दाखयलेलें आसा. आयज ज्या पद्दतीन डेकॉयटी जाता त्या पद्दतीन गोंयकार सुरक्षीत ना. अरे जो मनीस आपलो दिसावडो मेहनत करून कश्ट करून जे पयशे 4 पयशे करता ते पयशे चोर येतात आनी चोरून व्हरतात जाल्यार मागीर गोंयची पुलीस कितें करता. सो गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज आमी जो युनायट जाल्ले न्हू ह्या प्लॅटफॉर्माचेर ते युनायट जाल्लेले गोंयान गुंडाराज बंद जावपाक जाय म्हणून. कित्याक आमी रामा काणकोणकराक कसो 6-7 जाणांनी मारलो तो पळयलो न्हू आनी तशें आनीक कोणा वांगडा घडोवंक जायना म्हणून आमी ह्या प्लॅटफॉर्माचेर लोकांक जनजागृती करताले, आवाज उठयताले. आयज तेचे खातीर केस तेचेर मागीर तेच्या उपरांत मेशोचेर आनी उशाचेर केस जाली. आयज उशा हांव तेका उशा नायकाक खरेंच हांव सॅल्यूट करता कित्याक ते जे जिद्दीन हांगासर बसला आयज न्याय मागपाक. कितें
हांव खरेंच सॅल्यूट करता. आतां रातची 10:30 पावणे 11 जायत येयलेली आहा. हांव ताका सकाळच्यान ताका फोन करतालो की चड लेट जायसर बसनाका म्हणून. ना आपूण बसतलेच म्हणपाक लागले. पूण म्हाजें म्हणणें कितें, आयज आमी गोंयांत सेफ ना. तूं एक बायल मनीस हांगा बसतले आनी उल्हास नायकाय दंपाचे तेचे बरोबर बसलो आहा. हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेणी ताका साथ दिल्या बद्दल. कित्याक जो कोण गोंयकार आपल्या हक्का खातीर झगडटा ताका एकामेकाक आमी साथ दिवपाक जाय. हांव फक्त वास्कोच्यान हांगासर येयला कित्याक तर म्हाजी एक गोंयची भयण हांगासर बसलेली आहा म्हणून. कितें सो आयज आमी सुरक्षीत ना. आतां ते जर रातचे हांगा बसले आनी कितें बरें वायट तेच्या वांगडा जर जालें कितें जाल्यार मागीर कोण जबाबदार हेका. सो आमची सुरक्षा आमी पयलीं हें करपाक जाय. आज पळय डेमोक्रेसीन सगळ्यांक रायट दिल्लो आहा उलोवपाक, आनी ह्या डेमोक्रेसीन उलोवपाक जाय. ज्या जाग्यार चुकता थंयसर उलोवपाक जाय. सरकार चुकता उलोवपाक जाय, आमदार चुकता उलोवपाक जाय, मिनिस्टर चुकता उलोवपाक जाय, इवन चीफ मिनिस्टर चुकता जाल्यार उलोवपाक जाय. आनी आमी तेंच काम करता. सरकार ज्या जाग्यार चुकता थंयसर एक्टिविस्ट उलयता आनी एक्टिविस्टाक कसो मागीर मार पडटा तो आमी पळयलेलो आसा. सो आयज हांव उशा नायकाक रिक्वेस्ट करता, बाय उशा नायक तूं आतां हांगासरल्यान चल घरा कडेन. फाल्यां तुका केस आसा, त्या केसी वचून पयलीं पळय की बाबा ते कितें म्हणटा थंयसर ते. आनी तेच्या उपरांत मागीर तूं कितें तरी तुजें डिसिजन घे. तुज्या वांगडा सगळो लोक, तूं अशें म्हणू नाका की कोण पावंक ना हांगासर म्हणून. सगळे गोंयकार पळयता आनी सगळे लोक तुज्या बरोबर आसात. ज्या टायमार एक जावंक जाय, लागीं जावंक जाय, त्या टायमार आमी लागीं रावतले जातले. पूण तुका आतां हांव रिक्वेस्ट करता की तूं हांगासून मातशें चल हांगासरलें, तुजो कॉल ऑफ कर हांगासर कितें. आनी आमी तुका खरेंच तुज्या जिद्दीक आमी सलाम करता. हांव मागता सगळ्या गोंयच्या बायलां कडेन ही जिद्द तुमच्या मदीं आसपाक जाय. सरकार सदांच सारकें आसता अशें ना, कळ्ळें तुका. आयज आमी पळयता सगळ्यांचेर आयज अन्याय चालू आसा आनी सत्याक आयज व्हॅल्यू ना. सत्य हे पळय हांगासर प्रोटेस्टाक बसला. सत्य हांगा प्रोटेस्टाक बसला आनी म्हणून आमी ताका सपोर्ट करपाक येयला. पूण असत्याक व्हॅल्यू आहा. सो आयज गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांनी जें चल्लां न्हू तें असत्य. आयज गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटां सुद्दां जी आहा न्हू ती आमकां लोकांक सपोर्ट करपाक सोदिना. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार हेची दखल सरकारान घेवपाक जाय आनी उशा नायकाक बायलांक तेंच्यांनी प्रोटेस्टाक बसपाक मजबूर करपाक जायना. सो हांव आशा धरता की उशा नायक आमचें आयकतलें आनी तूं बाय हांगासून आतां तुजो प्रोटेस्ट कॉल ऑफ कर म्हणून आमी तुका रिक्वेस्ट करता. जेणे करून पळय कितें आहा, आयज लॉ अँड ऑर्डर कॉलेप्स जाल्लेली आसा आनी ह्या सरकाराचेर आमी विस्वास दवरपाक शकना. तुजो जीव आसा जाल्यार तूं कशेंय झगडपाक शकता. सो आमची हंबल रिक्वेस्ट, तुजो प्रोटेस्ट आहा तो कॉल ऑफ कर हांगासर. ओके, देव बरें करूं.